प्रायव्हेट कंपनी आता नामी ओके थँक्यू. सगळ्यांत पयलीं तुमकां येवकार मिडियांक भावांक पळया कित्याक तुमी आयज आमचे प्रत्येक टायमार तुमी हांगासर अवेलेबल जाता आमच्या खातीर जावं आमच्या गांवा खातीर आनी ह्या लोकां खातीर. सो मेन म्हटल्यार आयज आमचे इन्स्पेक्शन आसलें आमी मॅडमी MLAक आपयल्ली हांगा MLAक शिवोलची MLAक आपयलेली तशेंच PW डिपार्टमेंट WD तांकां सगळ्यांक आपयलेलें हांगा. सो एक इन्स्पेक्शन जाल्लेलें आसा ट्राफीक सेलाकूय आपयलेलें की तेंचे बीन रिपोर्ट ते कितें म्हणटा आमकां ते कलेक्टरा कडसून जावं बाकी तेंचो प्रोसेस जो आहा पळय तो तुमी तांकां प्लॅन धाडा जावं कितें आहा पळय तो स्पेसिफिकली आनी आमी ताका मातसो रिपोर्ट करता म्हणून. सो हे सगळे गजाली जाल्लेले आहा. आनी आमचे MLA जी आसा पळय आतां ही MLA आयज हांगा आसूंक जाय आसली. आयज 11 आमी तांकां टायम घातलो आहा सगळे 12 जावन 10 मिनटां जाल्ली आसा. 12 जावन 10 मिनटां जाल्यार आजून आमची शिवोलची MLA ना. जावं हेजो मेन सगळे आमी बरे आहा MLA हांगा आसूंक जाली सगळ्यांत पयलीं हांगा आसूंक जाय आसली पूण ती आयज हांगासर ना. कित्याक आमकां कांयच कळना ही आतां आमचे शिवोले खातीर आसा काय कित्या खातीर हे अशें जावंक जाय नासलें. सो आनी दुसरें म्हटल्यार हे तुमी पळोवंक शकता हे जे व्हाळान हो जो ही जो रिवोचो मॅटर तुमी सगळे जाणा आसले की हो रिवोचो मॅटर इतको आतां नेटान हे जाल्लो आसा आनी हे जे डिस्ट्रक्शन जातलें आतां सद्या तुमी पळया आतांच सद्या तेणी ती झाडां जावं आमची कितें आहा पळय ती सगळे डॅमेज जाल्ली आसा. तेणी पत्रे इल्लिगली जे पत्रे मारले पळय इल्लिगली आमी पंचायतीकूच कंप्लेंट दिली आसा की हे पत्रे जे सुद्दां मारले पळय इल्लिगली आसा म्हणून हे कित्याक हे पत्र्यांक खातीर फाल्यां भितर तो बोर वेल मारूंक शकता जावं आनी कितें भितर काम चालू करतलो कोण भितर स्पेशल कोण पळोवता ना आमचे लोक भितर वचून कारण कोणाक कळचेंय ना कितें जाता पळय तें. आनी फाल्यां एकदम तो कितें काम चालू करतलो आनी फाल्यां अशें दिसतलें की बाबा थंय काम जालें भितर आमी जितकी मेहनत घेतल्या पळय लोकांनी आमचो मेहनत आमची व्यर्थ वयतली. सो सगळ्यांत पयलीं पंचायतीकूय आमी कंप्लेंट दिली आसा की हे पत्रे बीन काडचे म्हणून. आनी आमी मागता आमच्या WD मिनिस्टरा कडेन तशेंच PWD कडेन आनी आमचे गव्हर्मेंटा कडेन CMाक स्पेशली रिक्वेस्ट तुका आमी म्हाका दिसता कितकेच फावटी 10 तरी अशे मिडिया भावांनी आमचे विडियोज आउट केले आसा की बाबा आनी आमी तांकां ते माध्यमांतल्यान तुमकां सांगलें की हो मॅटर सद्या जो तापलेलो आसा पळय हो आमकां नाका आनी आमकां तेजो रिजल्ट जावो आनी आयज पासून आमकां रिजल्ट मेळलो ना. WD मिनिस्टर ते तुमकां फाटीं ब्रीफ केल्ले WD मिनिस्टराक आमी मेळोन गेलेले. WD मिनिस्टर आमकां सांगलें की पंचायत बॉडी विलेजर आनी तशें MLA येयलेली आनी सांगलें आमकां की हें रिवोक जातलें जाल्यार आयज पासून हें रिवोक जाल्लें ना. आनी डिपार्टमेंटूय आसलें थंय तेन्ना बसले तेन्ना जी मिटींग जाली पळय तेन्ना जाल्यार आयज टील डेट आयज जाली जुनाची 17 तारीख जाल्यार आयज पासून हेजें लायसन ताका कितें आहा पळय ताका रिवोक जाल्लें ना ताका कितें NOC दिल्ली पळय ती रिवोक जाल्ली ना. सो हेजे वरसून दिसता की आमकां तांकां कोण तरी हे भितर सगळे हे डिपार्टमेंटूय मिली भगत आसा जावं बाकीचे मिनिस्टरूय म्हणपाचे आमी कोणाक स्पेसिफिकली ब्लेम करिना पूण हितून अशें दिसता की तुमी तांकां सपोर्ट करता कशें. सो हांव मागता हे सगळे आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन की ह्या मुद्द्याचेर तुमी ठाम रावपाचें कित्याक हो मुद्दो जो आसा आमकां गांवांतल्या लोकांक सफर जाता. हे बिल्डर सफर जावचे ना कित्याक हे जे करतले पळय ते आपल्या बेनिफिटाक करतले आमच्या लोकांच्या बेनिफिटाक न्हू. आनी आमकां नाका आमचे हे जे इतक्या वर्साचे जे व्हाळ जाता हे खंयच्यान हो एकूच व्हाळ आसा हो आनी आख्ख्या गांवाचे सगळे बारीक जे सोर्स आहा उदकाचे सोर्स आहा पळय पावसान जे उदक भरता पळय ते सगळे हेका कनेक्ट जाता. सो आनी हो मेन व्हाळ आनी हो डायरेक्ट आमच्या दर्याक जॉयन जाल्लो आसा. म्हणजे तूं चिंता की हो केदो व्हडलो फ्लो आनी केदो व्हडलो उदकाचो हे आनी आयज जर हो जर फ्लायओवर घालीत हांगा धाकटो बारीकसो तो हे बांदीत जाल्यार तेज्या खातीर हांगा आयज बुट्टी येवंक शकता. स्कूल आहा लागीं आमचे फाल्यां त्या स्कुलाच्या भुरग्यांक फाल्यां कोणाकूय लोकांक हार्म जावं शकता. हे आमी कितकेच फावटी सांगलेलें आसा आनी आयज पासून आमचे हे कोणूच आयकना. आनी हांव मागता आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन की तुमी कितें तरी करतात. आमी एवरी टायम हे पंचायतीक ब्लेम करूंक शकना एवरी टायम हे लोकांक तुमकां डिपार्टमेंटान येवंक शकना. कितें तरी हे काडा तोडको करायचे कित्याक आमी झगडोन थकलेले आसा. आमी हे झगडत रावपाचें ना. कायदो आसा कितें तरी आहा पंचायत राज एक बरयलेलें आसा सगळे बरयले सगळे लॉ सगळे हे आसता जाल्यार हे लॉ आमच्या गांवांतल्या लोकांक खातीर आसा काय हे जे बिल्डर लॉबी जावं माफिया हे जे कोण येयले पळय तेंच्या खातीर आसा. हो व्हडलो क्वेश्चन आहा आमच्या लोकांक खातीर आमच्या खातीर तरी कित्याक आमकां अशें दिसूंक गेलें की हे जे कायदे येदे व्हडले बरयले येदे व्हडले स्क्रिप्ट येदे व्हडले आदी इतके हे बरयलेले आसा पूण तेजो आमकां बेनिफीट मेळना जाल्यार फायदो कितें. सो आनी कांय ना देव बरें करूं. इन्स्पेक्शन आशिल्ले कोण कन्सर्न ऑथॉरिटीज येयल्ल्यो आसात. सो आयज आमी आमच्या पंचायतीन आनी आमचे गांवचे लोक सगळ्यांनी मेळोन पंचायतीन
कन्सर्न ज्यो ऑथॉरिटी आहा तांकां लेटरां केल्ली. सो PWDचे येयल्ले, मागीर ट्रॅफिक सेलाचो PI येयल्लो, DYSP येयल्लो अशें कळ्ळां. आनी आमचो WID तांकांय केल्ले लेटर. म्हाका दिसता ते येवंक ना. पूण मुद्दो म्हणटा तो एक मेन आसा. आनी जे मेन लेटर केल्ले आमचे MLA आयज ती जे प्रेझेंट हांगा दिसपाक आसता, जे गांवचे लोक येयल्या, MLAचे प्रेझेंट आयज हांगा आसपाक जाय आसले. अशें कोण येयला आमकां सोर्सा थ्रू की आमची शिवोलची MLA ऑशेलान प्लांट सॅम्पलिंग वाडटा म्हणून, प्लांट डिस्ट्रिब्युशन करता म्हणून. पळय, तुका लेटर खूब दिसा पयले केल्लें पंचायतीन, आनी गांवचे तर्फेन गांवचे लोक आनी पंचायत सगळे जाणां आयज हांगा इन्स्पेक्शनाक येयला. म्हणजे तुजें कर्तव्य आसलें, तुवें हांगा येवपाक जाय आसलें. कित्याक हें इन्स्पेक्शन सारकें इम्पॉर्टंट आसलें लोकांक लागून. आनी तूं खंय काय म्हणल्यार आयज ऑशेलान प्लांट सॅम्पलिंग वाडटा. आनी ही जी झाडां इतक्या वर्स आनी पूर्वजांनी लायिल्लीं आसा ती सगळी नश्ट जातली, कट जावपाक वयतली. तुमी पळोवंक शकता जे झाडांची रूट्स आसा पळय कितले व्हडले व्हडले, ते सारके अपरूट जालेले आसा, भायर येयलेले आसा. म्हणजे ऑलमोस्ट कोसोवपाक पावल्या, ते पडपाक पावल्या. आनी ही शिवोलची MLA ही रिस्पॉन्सिबल आसा. कित्याक हिका पडलेलेच ना गांवचे आनी आमच्या आस्कोवचे. कित्याक काय म्हणटा हांव तुका लेटर केलेली आसली, तुका लेटर करून पासून तूं जर ह्या स्पॉटाचेर येयना जाल्यार तूं म्हाका सांगपाचें म्हणल्यार तूं MLA आतां शिवोली कॉन्स्टिट्युन्सींत तुवें येवपाक जाय आसली न्हू. तुका सगळ्या डिपार्टमेंटाक आमी लेटरां केल्ली आनी सगळे डिपार्टमेंटाचे लोक येयल्ले, जाल्यार MLA खंय आसा शिवोलची? तुका ती झाडां इम्पॉर्टंट, प्लांट सॅम्पलिंग वाडपाचें. आनी हांगासर जो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येयला, जावं गांवचे आमचे नशाळी जातली, आमच्या गांवच्या लोकांक त्रास जातले, आनी आयज इन्स्पेक्शन काडलेली, ताका तूं इम्पॉर्टंट दिनाय. आनी एके कडेन दुसरे कडेन तुमी म्हणटात आमी सरकार लोकां खातीर आसा, आमी MLA लोकां खातीर रावता. आनी तूंच उलयल्ली हांगा की आपूण ठाम रावतली लोकां वांगडा, लोकांचें कितें डिसिजन तेजेर आमी कोण स्पश्ट रावतली आनी लोकां वांगडा आमी आसतली म्हणून. जाल्यार आयज तूं येवपाक जाय आसली न्हू हांगा. कित्याक येवंक ना तूं? तुका थंय ऑशेलान प्लांट सॅम्पलिंग पळय वाडटा तेका तितूनच उरली तूं. शिवोलचीच उदरगत करपाक आसता तूं. आस्कोवा हें इन्स्पेक्शन आसा म्हणून तुका खबर आसली, पूण तुवें टायम काडून तो येवपाक जाय आसलो. हो टायम एक इम्पॉर्टंट आसलो. कित्याक लोक हांगासरले लोक सगळे रावलेले आसा. तुका ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान हांव तिका रिक्वेस्ट करता, जर हो व्हिडिओ आजून पासून तुका पावता आनी तुका तुजे सोर्स जावं तुजे कार्यकर्ते कोणा तुका तो व्हिडिओ दाखयता जाल्यार आमी हांगा रावल्या, तूं येवची हांगा. कित्याक लोक रावल्या तुका, आमी आस्कोकार तुका रावल्या, प्लस पंचायत बॉडी रावल्या. कित्याक आमकां तुज्या कडसून जाणा जावन घेवंक जाय की तुका तुज्या मिनिस्टरान, जो तूं MLA ह्या सरकारान आसा, तुज्या मिनिस्टरान तुका एश्युरन्स दिल्ले की आपूण हें रिवोक करतलो म्हणून. जाल्यार हें रिवोक आजून पासून कित्याक जायना? टेम्पररी सस्पेन्शन कित्याक? हो प्रश्न आमी तुका घालपाक हांगा रावल्या. आनी जर हो व्हिडिओ तुका पावला जाल्यार आमी तुका इतलेंच सांगूंक सोदता, आमी हे लोक सगळे तुका रावल्या, तूं हांगा येवची. देव बरें करूं.